बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनीक तुजी वाखाणणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरणा आनीक पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां, पेस्त पिड्या, त्रास, कोश्ट, कोठेपण, अनबावार्थीपण आनी गरीबसाण पयस केली देखून सर्गीचे बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनीक सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दितां की हांव केदींची पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मोरो पासून अजापां, मिलाग्र्यो आनीक विस्मितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या म्हाका कृपा दी, आदार दी तुजी खबर परगटूंक आनीक सगळीं जीं उतरां हांव उलयतां ती तुजीं उतरां कर, ती आयकोन सगल्यांनी जिवीत बदलून ती पवित्र जावंक. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करतां तुका, म्हाका कृपा दी तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या जो लोक आयकोन दुसऱ्यांक धाडटा, शेअर करता आनीक दुसऱ्यांच्या आदाराक पावता, तांची सगळीं तूं कामां करून दी आनीक तांचीं दुयेंसां सगळीं पयस कर. आमेन. आयज जावन आहा 16 डिसेंबराची 2020. हांव सजमोतां देवाच्या नांवान जो लोक म्हजो व्हिडिओ चोयता आनीक हें देवाचें उतर आयकोता तीं पवित्र जालीं आनीक जेजूचें काम करतात म्हणून. आमेन. आमी जॉन चोयताय, जॉन चॅप्टर 6 आयज कॉमेंट्स जाता वर्स पयलो. भुरग्यांक हो घालन दवरे घरांत, एक चॅप्टर तरी दिसाक घरांत कोंकणीन नाजाल्यार इंग्लिशीन भुरग्यांगे लँग्वेज पळय भुरगीं उलयताय त्या प्रमाणे तांकां घालन दवराय आनीक तांकां आयक दी. मागीर तुमकां सोजमणी जात जाल्यार दियाय. बेस्ट म्हणटा तें मुगे पयले 1 2 3 ते घालन दवराय. तेजेर तुमी प्रिचींग आयकिलां आनीक ज्या दिसा घालताय त्या दिसाचें प्रिचींग चालू दवराय. आज 6 कॉमेंट्स केलां चोय, म्हळ्यार आयज 6 घाले आनी 6 प्रिचींग चालू दवराय. एक अर्दो तो चलोलो म्हण तूं लायव्ह हो तो इंग्लीश ऑडियो तो अर्दो तो चल दी. एक हें चॅप्टर आयज 6 घेता, 6 चालू दवराय. तर तो आयकोता डेयली 6 एकूच चालू दवराय. मुगेलो 6 टिचींग काबार जावं पर्यंत तर भुरग्यांक बरी जाणवाय मेळटली आनीक तीं पवित्रकायेन जियेतलीं आनीक ना म्हण तुमकां कसले भुरग्यांचे त्रास, कोश्ट आनीक दुयेंसां काडून पडपाचीं न्हय. भुरगीं सगळीं भलायकेन बरीं आसतलीं आनीक तुमगेलो घोराबो सारको बरे भलायकेन माये मोगान दुसऱ्यांक गांवांत तशेंच वाड्यार आदाराचो अजापाचो मिलाग्रीचो तुमचो घोराबो जातलो आनी तुमकां चोयन आख्खो वाडो पवित्र जातलो, दुबाव ना हितून. मागीर ओके हेडींग वाचिता, जेजू 5,000 लोकांक जेवण चोडोवन दिता, चोडोवन वाडोवन. मागीर जेजू गालिलियाच्या वो तायबेरियासाच्या दर्याचे पलतडी गेलो आनीक लोकांची उरपूंज ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंतां खातीर तो करतालो त्यो खुणा तांणी देखलोल्यो. तर आमी ह्या दिसांनी पळयलां आपूण कोण तो जेजून डायरेक्ट चॅप्टर 5 जॉन 5 सांगिलां आपूण कोण तो आनीक 1 सान म्हण तूं जेजूगेली वळख आमकां मेळत येयले. जेजू कोण, कितकोन जिवंत जालो आनीक कितकोन जल्मलो आनीक कितकोन देवाच्या बोगले रावन संवसार घडलो. एक एक वस्त पळय घडली ती बापाच्या, पुताच्या आनीक पवित्र आत्म्याच्या नांवान संवसारांत जाल्या. संवसारांत तशें स्वर्गार सगल्यो वस्तू तिगोय मेळोन 37 दिसा एक देव मेळोन सगल्यो वस्तू संवसार सर्ग ताणीच घडोवन हाडला. हें सगळें 5 सारकें चड भाशेन एक्सप्लेन केलां. आमी ह्या दिसांनी 2-3 दीस जाले आयकिलां. जेजू कितकोन फारिजेव आनीक हे जिदेव आनीक सगळे धर्मशास्त्री आनीक सगल्यांक पळय जेजून सांगिलां आपूण कोण आनीक डायरेक्ट कोट्टा डायरेक्ट सांगिलां आपूण देवागेलो पूत. कित्याक देव आपल्यागेलो साक्षी आनीक असल्यो मिलाग्र्यो संवसारांत कोणेच करूंक नाय, फकत त्यो देवाचे कृपेनूच जाताय. कृपा म्हळ्यार कितें? ग्रेस.
आतां जेजू म्हूण तीच ग्रेस जेजून आमकां फावो केल्या, कित्याक पयलो जेजूच्या टायमार मनशां खबर नासलोली. तर जेजून तें इस्थापन करून तें आतां आमकां आमच्या हातींत सोंपयलां फुडें व्हरपाक. ज्यो जेजूच्या टायमार जेजू येवचे पयलीं पळय रिती चाल्यो आसल्यो, त्यो मोडूंक जेजू येयल्लो. तर त्यो सगल्यो मोडपाक ज्यो पळय उरलेल्यो आहाय, जेजून आपल्यागेलें मिशन काबार करून जेजू जिवंत जावन जेजून सगळें इस्थापून जेजू गेलो. तर उरले पळय कोण जो लोक पळय कन्वर्ट तर जावूं ना, जो लोक जेजूचेर आजून पळय स्वत मानिना, तें कार्य करपाक आमकां जेजून दवरलो आहाय. पूण आतां प्रॉब्लेम कितें जालो आहा, 2020 वर्सां जालीं, म्हळ्यार कितुलीं 100 तर 1 शेंकडे धरले जाल्यार 20क 2 झिरो लाय. 20 शेंकडे जेजू उपरांत गेले 2020 साली, म्हळ्यार 20 शेंकडे 20 पिळग्यो मरोन गेल्यो. तर पयल्यो पिळग्यो 1-2 पिळग्यो बऱ्यो आसल्यो. जेजू भाशेन काम करून वावरताल्यो. पूण तेजे उपरांत मागीर कातोलीक सगळे आपल्यागेले संवसाराचेर गेले, परतून ग्रेस्तांवाचे आशेक लोबदले आनीक सगळे आतां चयलें तुमी आतांचे कातोलीक 2020 ओर 19 देखून सेंच्युरींतले 20th सेंच्युरींतले आतां 21st सेंच्युरी म्हणटाय. तो 20th सेंच्युरींत देखून आमच्या दोळ्यांनी आमी चयलें की कातोलीक कोण पवित्र जियेलोलो ना. सारको एक दर्या एक थेंब म्हणटाय तेशें कोन्न देखून गोंयचो कातोलीक मेळपाचो ना पवित्र जे जियेले ते. 2 सांतांचें नांव घेता तुमकां हांव. पाद जुजेवाज आनी पाद आग्नेल आमगे गोंयकार आनीक पाद आनी हो आहा म्हणटू पाद्र सान फ्रांसीस शावेर, तोय फादरूय. तर हे आमगेले 2 गोंयकार आनीक एक भायलो इस्पानिया सावन तो गोंयां येवन लोकांक ताणें आमकां क्रिस्तांवपण म्हळ्यार हें कातोलीकपण आमकां दिलें आनीक तेकाच लागून गोंयांत थोडो सुसेग आनी मोग आनीक मोयपास उरला. तो फकत चड क्रेडीट वयता गोंयच्या गोंयच्या सायबाक. पाद्री सांत फ्रांसीस झेवियर सेंट. सगळें क्रेडीट तेका वयता. मागीर तें सांबाळ्ळें म्हणटू पाद आग्नेलान आनीक पाद जुजेवाजान श्रीलंका वचोन पाद जुजेवाजान आख्खें श्रीलंका गांव हें केलो कन्वर्ट केलो. आनीक जो पळय उरला तो आतां एक कातोलिका गेलो वावर आतां उरलेलो आहा आमगेलो. जेजूगेली खबर परगटूंक. पूण आतां तुमकां सांगिल्ले ते भाशेन आमी कातोलिकूच वायट जालो आहाय. तर दुसऱ्या कन्वर्टेर कोन्न आनी ह्या वखदार कांय फायदो ना. आमी तर कातोलीक सगळे पवित्र जाले जाल्यार आमगेलें गोंयां आख्ख्या संवसारा मापाचेर नंबर 1 आसतलें. आतां तुमी तें प्रॉस्टिट्यूशन आनी गॅमलींग तेजेर नंबर 1 आहा आतां गोंयां. तर हें आमगेलें ट्युरिजम म्हणटाय तो वोसोन ट्युरिस्ट हें चोवपा येतले, अजापा मिलाग्रो चोवपा म्हाजे गोंय येतले. अशें जावपा जायें. जें गोंय सायबान बांदलोलें तें आमी सगळें मोडून उडयलां आनीक प्रॉस्टिट्यूशन गॅमलींग आतां गोंयचें सारकें टॉपाचेर आहा. चुया युट्यूबाचेर वचून चुयाय गोंयां कितें फामाद आहा तें. आनी तुमी भांगाराचें गोंय म्हणून तुमी व्हडलें नेट मारता. हें प्रॉस्टिट्यूशन आनी गॅमलींग जालां तें भांगाराचें. तुमी फोटी कोणाक मारताय कांतरां, तियात्र आनी हें बरोवन आनी रोमाश्यो आनी हें तें आर्टिकल बरोवन तुमी कोणाक फोटी मारताय ह्यो? तर आमकां पयलो सारको पयलो म्हणटा तो आतां कायदो कातोलिकांक पवित्र करपाचो. जेजू दोंगरार चडलो आनीक आपल्या शिश्य सांगाती थंय बसलो. जुदेवांचो पास्क उत्सव लागीं पावलोलो. आपले दोळे उखलून आनीक लोकांची व्हड उरपोंज आपणाशी येता ती पळोवन जेजून फिलिपाक म्हणलें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंयचे म्हूण आमी उंडे घेवचे? फिलीप जेजू गेलो शिस. तर जेजू फिलिपाक विचारता आतां आमी कितें करया? इतलो लोक उरपोंज हेडींग हाडचिल्लो आमी 5,000. 5,000 कितें आहा आमको चोयता? 5,000 लोकांक ओके 5,000 म्हूण दिलां हेडींग. तर आपले दोळे ओके हिंग कितें मेळटा मागीर ताची परिक्षा करूंक कोणाची? फिलिपाची परिक्षा करूंक जेजून हें म्हणलें. कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो.
तर आतां आमकां आमच्यान कातोलिकांच्यान आमी जल्मा सावन कातोलीक बाय बर्थ म्हणटाय आमी. व्हडलें आमकां अर्थ आतां कोणा सांगोंक तुगे रिलीजन कितें? आमी कॅथलीक बाय बर्थ म्हणटाय आमी. कॅथलीक बाय बर्थ जाल्यार तुमी कॅथलीक रावन कितें केलां तें गरजेचें. तुवें कितें केलां आतां? कॅथलीक बाय बर्थ बरें आहा म्हूण तूं. तुका मायन पायन बातिजाद दिलो. जालें हें तूं सांगोता. आपल्याक मायन पायन बातिजाद दीन कातोलीक केलो. कातोलीक जातरी तुवें कितें केलां? तूं आतां काजार जायन तुगेलो मोरपाचो वगत पावला. भुरगीं व्हड जायन भुरगीं काजार जालीं. आतां नातार काजार जावपाचीं. तुमी कितें केलां? ओके आतां काजार जालो आहाय. ल्हान भुरगें आहाय. जालो आहाय आनी जावपा आहाय. तेणी कितें केलां? मायन पायन तेंका शिकोवना म्हजे भाशेन मुगले मायन पायन म्हाका हें शिकोवना. तर आतां हांव पवित्र जाल्यार म्हाकाय 3 म्हयने जाताय थिंगा आहाय. चड जालो न्हय. तर तुमकांय चान्स आहा. जाता तितू बेगीन पवित्र जाय. आनी केसलोच उपाव ना संवसारांत. तर फिलिपाची परिक्षा करूंक जेजून हें म्हणलें कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. तर आमच्यान कातोलिकांच्यान कांयच करूंक जाय नासलोलें हितू वर्सां. तर आतां फायनली 2020 काबार जावपा वगतार आतां हांव येयलो तुमकां सांगोंक कातोलिकांच्यान कितें करपा जाता तें आतां जेजू भाशेन. जेजू बरो जाणो आसलो. आपूण कितें करतलो तो. आतां एक कातोलिकाच्यान कितें करपा जाता तें तुमकां हांव सांगो येयलां. पवित्र आत्म्याच्या आदारान हांव सांगना तुमकां, पवित्र आत्मो सांगता. हांव तुमकां व्हडल्यो व्हडवीक माना हांव सांगोत म्हणून. जो हांव पवित्र जाला तोय ती कृपा आनीक तोय आदार पवित्र आत्म्याच्या उदेशींच येता. तूं जेन्ना देवाचे बोगले वयता, तूं हितूर एक पावल मारलें जाल्यार जेजू 10 पावल मारता. बरयलो आहा बायबलाचेर. तर हांवें जेजू मेळपाक 7 वर्सां देखून ट्राय केली. तर फायनली हांव पवित्र जालो. तेज भितर तर मेलोलो जाल्यार इफेर्नां वचपाचो तेंय सांगोत तुमकां हांव. तर आमकां देवाचे पदवेन आमकोडे कितें जाता तें आमकां कातोलिकांक खबर ना. तर आमी जेजूक सोडून आमी सगल्या सुवातेचेर धांवताय. फिलिपान जेजूक जाबाब दिलो. एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उणें तांकां पावचे नात. 200 दिनार. ते तेंपार 200 दिनार. आतां जाणाय तुमी दिनार खूंय चलताय ते. कुबिटाचे दिनार म्हणटाय आमी. कितू आहा? 100 रुपयान एक आहलो त्या दोणां. धरया 100 धरया चल. तरी कितुले 200 दिनार. तर 100 दिनार थिंगा पागार 100 आनीक 120 दिनार कुयटाक पागार म्हयन्याक. ओके आतां तुमी धरयाय कितले धरयाय चलय. आतां म्हाका सारकें खबर ना कितू पागार आहा तें सद्याक. पूण आसूं कितू 200 दिनार म्हळ्यार चोयाय तुमी 2 म्हयन्या पागार जालें. आतांचें आं. आनीक तेदो एक दिनाराक कितू व्हॅल्यू आहलो म्हूण खबर ना. तर हो कितें सांगोंक सोदिता फिलीप आमी हितू वर्सां कामू केलो ना. आमी तुजे बरोबर भोंवताय. आनी मोकोडे आनी 200 दिनार खूंय आसतले जेजू. दोतोर आतां तूं बरो ना जाल्यार 40 लाख 50 लाख ऑपरेशनां सांगोता. तूं म्हणटा आपल्याको खूंय आहाय. 50 लाख जोडपाक आख्खें जिवीत घालूंक पडटा एक मनशान. आनीक तुका तर मोदेंचे पिरायेर तर दुयेंस लागोलें. 50चे लागोलें 30चे लागोलें जाल्यार तुका आनी हे 50 लाख आसतले खुंयचे. गोळ्या तूं जाणटे पिरायेचे पावला 60 जालें. तुवें पळय जोडलोलें तें सगळें घरा भाटां घायलें घिच्या आनी बांदपाक. मोटरांक आनी एका तेका भुरग्यांक काजार करपाक हिंगा थिंगा घायल्यात. तुका आनी ते आसतले खुंयचे. हे अशें फिलीप म्हणटा चोय. मोकोडे कितें आहा जेजू म्हणटा तो 200 दिनार लागतले. आतांचे 40 लाख 50 लाख. ऑपरेशन करपाक तुमी म्हणटा आमको आहाय खूंय. मनीस मागीर मेलो. जालें काबार. हें कातोलिकांक येलें. कातोलिकांक खबर ना कातोलिकाच्यान कितें करपा जाता आनी कितें कोन्न दुयेंस नासतना जिवितांत आनीक कोश्ट
आटा बिटे आनीक गोरीबसाण नासतना आमच्यान जियेवपा जाता. ही आमकां कातोलिकांक खबर ना. पूण जेजूक बेस बरी खबर आसली आपण कितें करपा आहा तो. कित्याक देवागेलो पदवेचो तेगेल्या उतराचो पावर मनशांगेल्या उतराचो तेगे म्हळ्यार तो देव नासलोलो त्या वक्तार. जेजू मनीस आसलो आयकाय बरें करून. जेजू देव म्हणच्याय तुमी ना. जेजू पळय संवसारांत जियेला तो सारको मनीस. मनशाचे भाशेन, मनशाच्या रुपान, मनशाच्या जातीन तो जियेला. आनी आमी जियेताय आतां मोनजातीचे जातीन जियेताय आमी. जी कातोलीक पळय पवित्र न्हय, ती मोनजातीचे भाशेन जियेताय. पूण जेजू मनशाचे भाशेन जियेलो. तेका लागून जेजूक खबर आसलोली, की आपल्यागेल्या तोंडान पळय जाता तें कोणा कडेन जायना म्हणून. आनी ती आपोस्तलां दिसा खबर नासलोली. जोरी तर तेणी अजापा मिलाग्रो चोयले, तरी पूण तेका तितूलो विस्वास तेंगेलो वाडोंक ना. तेंकां दिसतालो हें पळय काम आहा तेंकां दिसतालें, हें काम फकत प्रोफेतां कडेन जाता. कित्याक आदीं प्रोफेतूय देव प्रोफेतां कडेन उलयतालो, तर तेंकां दिसतालें देव हे कडेन उलयता जेजू कडेन आनी जेजू थोडीं कामां कोता म्हणून. तो रीच गोत आमगेली आतां जालो आहा. 2020 जालीं, तरी पूण आमी तें चिंताय जेजू देव आनी जेजून त्यो अजापा मिलाग्रो केल्यो, त्यो आमकां न्ही. दॅट इज नॉट माय कप ऑफ टी म्हणटाय आमी. तें मेरे बस में नहीं है म्हणटाय. तें मुगेलें तें मोकोडे करूं जायना. तें फकत देवागेलें. तर फिलीप म्हणटा 200 दिनारांचे उणे तांकां पावचे नात. म्हणटच 5000 हेडींग आयकिलां आमी. 5000 लोक आहा. एश म्हूण बरयलां हेडिंगाचेर मुखार चोया 8. ताच्या शिसा मोदल्या एकल्यान आंद्रे सिमांव पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें कोणाकू जेजू म्हणलें हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनीक 2 मासुळ्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता. आतां दुसऱ्यान एंट्री मारली सायमनान. आंद्रेन एंट्री मारली. सायमनागेलो भाव शिमांव पेद्रूगेलो. जेजू सांगपा लागलो की हिंगा एक भुरग्या कडेन 5 उंडे आनीक 2 मासुळ्यो. एक भुरग्या कडेन 5 उंडे आनीक 2 मासुळ्यो 2 नुस्त्याक आहाय. ती घोडे तेणें जेवपा हाडलोलें आसतलीं. घोडे जेन पळय सुबेज जालोलें. तेका जेन पळय सुबेज जालें आसतलें तें कडेन उरलो आसतलें. तर तेगेले टिफिनांत कितें पळय तेका कितें आसलो ते कडेन एकूच भुरग्या कडेन तें आंद्रेन येवन जेजूक सांगिलें. तरी आमी कितें म्हणटाय आमकोडे इतलें आहा आमी गरीब. आमी दुसरें कितें दितलीं. आमी शिकपा बरीं नाय. आमी आनी बरें मार्क्सान पास जायना. दोतोर जातलीं, इंजिनियर जातलीं. एश कोन्न चिंतप आमगेलें. आमगेलें इतलेंशें चिंतप तें इदेशें. आमी देवाचे भाशेन म्हणून आमकां मिसाचें आयकताय आमी, पवित्र पुस्तकां आयकताय आमी, रितीर वयताय थिंगां आयकताय. पूण तें आमगेलें हे कानांतल्यान आयकताय त्या कानांतल्यान भायर मारताय आमी. आमी जनवरांचे भाशेन जियेवपाक वताय. मनशाचे भाशेन जियेवपाक कोनाय आमी. कित्याक मनशाचे भाशेन जियेल्यार ही अजापा मिलाग्रो आमी करपाच्यो. त्यो आमी सांतां कडेन सायबिणी कडेन खुरसांको मागों वयताय. कित्याक कातोलिकां मोनजाती भाशेन जियेताय. जेजू एक मनीसूच जायन संवसारांत येयलो. बापान तेका सांगिल्लें कितें करपा तें. आनी ते पद्दतीन बापागेल्या उतरांनी जेजू कोतालो. कित्याक बरयलो आहा बायबलाचेर सगलें पळय हांव हें कोता तें बापाच्या आदारान आनी बाप पळय आपल्याक शिकयता ते भाशेन आपण कोता. आनी जेजून तेंच जेजून करून दाखयन प्रॅक्टिकल करून दाखयन आमकां सारको बूक बरोवन दवरलो आहा वचो आख्खोच न्यू टेस्टामेंट आख्खो. आमी हिस्ट्री ज्योग्राफी शिकताय, सायन्स शिकताय. तेजे प्रॅक्टिकलां बरयलो आहा म्हाजी लॅबां वयताय आनी तींच प्रॅक्टिकलां आमी कोताय. आनी तोच रिजल्ट आमकां मेळटा. तूं लिप्टस पेपर बुडयलो म्हूण तूं तो मागीर रेड जाता, वायट जाता. एसिडान बुडयलो जाल्यार तें जावपाकूच जाय. तो रेड जावपा सुवातेर ब्लू जावपा ना.
जाल्यार तुगे प्रॅक्टिकल फेल. तेश कोन्न आमी कातोलिकां सगळीं फेल जालो हें जिवितां. शिकपा आमी कितें कोन्न शिकोन हुशार जाताय, सर्टिफिकेट घेताय, मार्क्स घेताय, एसएससी पास जाताय. एसएससी देखून तूं पास जालो जाल्यार तुका चेंपी काडपाचें. एसएससी देखून गोंयकार तर इंडिये तर मनीस पास जालो जाल्यार तेका हांव चेंपी काडटा. कोण्या पडे एसएससी केल्या न्ही तेका हांव सालाम मारता, चेंप काडटा तेका हांव. कित्याक? तो हितूलें शिकोन वयर पावोन तो सगलें प्रॅक्टिकल कोन्न, मॅथ्स कोन्न, कॅल्क्युलेशन मान, रिजल्ट टोटल टॅली कोन्न सारके येयला तेगेलो. आनी हें तेका काम करपाक कांय न्ही बायबलांतुलें. हिंगा तितुलीं फॉर्मुला आनीक तितुलीं प्रॅक्टिकलां आनीक तितुलीं इक्वेशनां, तितुलीं सामां हिंगा नाय. हिंगा एकूच सिस्टम. अजापा मिलाग्रो करपाच्यो सिस्टम एकूच. थिंगा हिस्ट्री ना, सायन्स ना, जॉग्राफी ना, मॅथ्स ना, इंग्लीश ना, कॅमिस्ट्री ना, बायोलॉजी ना, आनीक हिंदी ना. हितू सब्जेक्ट हिंगा ना. हिंगा एकूच सिस्टम, एकूच सब्जेक्ट होच बायबल. एक येदोसो बूक शिकपा खबर सोड तूं. बाय हार्ट तुमकोडे आहा तें पुरो तुमगेल्या काळजांत. तुमकां सांगोता बावाट म्हणटा तो कितें तुगेल्या काळजां पळय जीं जेजूगेलीं उतरां आहाय, ज्यो मिलाग्र्यो आनीक पळय वस्तू पळय बायबलांतल्यो तुगेल्या पळय काळजां आहाय त्यो पुरो हांवें तुमकां सांगिलां. तुमकां भावाट वाडोवया, तुमगेलो टायम पिड्ड्यार कोरया, ती भावाट वाडयता आसत तुमी मेलीं जाल्यार इफेरनात. तें तुमकां हांव इफेरना धाडपाक तुमकां हांव येयलो ना. तुमगेलो वतमो कूड फामील पिळगो साल्वा करपाक हांव येयला वचोयत. तर एसएससी देखून केलोलो, एथ देखून भुरगो केलोलो पुरो सुबेज हें करपाक. आनीक येयता खबर सोड तूं. तें हांवें तुमकां कित्याक सांगिलां, जीं जाणटीं पळय आहाय पळय कामां वयताय, आपूण व्हडलें शिकलो न्ही, आमी एसएससी केल्या, आमी येयता फेल जालीं, तेंका लागून सांगिल्लें. पूण हें जालो भुरग्याचें देखून एक उतर उलयन हें सगलें कोणशाक काडपा जाताय दुयेंसांक आनीक देंवसाराक एक उतराचेर. तुका फॉर्मुला बाय हार्ट करपा ना काय, ना म्हण तुका प्रॅक्टिकलां एसीड बॅसीड घेवन हेडपाची गरज ना. एक उतराचेर तुज्यान सगल्याक रफू चक्कर करपा जाता वायटाक सगल्या. चल निकल जा पतली गली से एक उतरान म्हणपा जाता तुज्यान. येशू के नाम में. काबार. पूण हें कितें तुगेलो उतराचो व्हॅल्यू केदों चलतलो. तूं जेन्ना पवित्र आहल्यारीच तेंय सांगो तुमकां हांव. ना तूं म्हणूं लागचें आनीक आपल्याक कांय जायना म्हणचें. तियागो म्हणटालो एका फॉर्माय आतांच्या आतां भायर सरोन वच. कांय जायना. कित्याक तुमी पवित्र न्हय. पवित्र आहल्यारीच तो देंवसार पळोवन वयता हेंचो आमकां बायबल सांगता. मुगे हांव कांय ओन फॉर्मुला हांवें लायलो ना. हांव फकत बायबलाचे पळय फॉर्मुला आहा तेंच तुमकां सांगोता. हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनीक 2 मासुळ्यो आसात. पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता. तर हिंगा वचो हो आंद्रे म्हणटाय तेणें सुमार केलो. बेस्तो जेजू एक डावट असो घायलो तेणें. एका 2 नुस्तीं आहाय आनी 5 उंडी आहाय कितें जातोलें? एशें कोन्न तो आतां जेजूको क्वेशन म्हाका आहा थिंगा. खंय पावतात? हें आनी कितें तरी आमी म्हणटाय तो कांय शिकलो ना मरे, तो भुरगो आहा मरे, तेका कितें जातोलें? तो आतां वचून सेकंडाक वयता थिंगा आहा. तेका आनी कितें जातोलें? तेणें अशें करून काडपाचे दीस मस्ती करून आनी कोणाक झगोण आनी कितें लोळोन अशें करून काडपा तेणें दीस. तेका आनी कितें जातोलें? तीं भुरगीं आहाय. तेणें तेशें करपाचें. अशें करून आमी भुरग्यांचो सुमार कोताय. कित्याक? तुमचे भितर देंवसार आहा. जेजू सांगता संवसार आनीक स्वर्ग हेच्या भुरग्यां भाशेन म्हणोन. पूण तुमी भुरग्यां कितें कोताय? तुमी भुरग्यांक पिश्यां काडटाय. तीं ल्हान आहाय. तेणें मस्ती करपाच्यो. तीं तेशीं. तेंगे वेव्हारूच तेसो. मागीर जातलीं सारकीं. सारक्यान खंय जातलीं मागीर देंवसार जाताय ते. आयकाय बरें करून. मागीर सारकें जावपाक कांय ना. मागीर देंवसार. तुमचे पाय. तुमी पळय माय पाय मामा डाडा आहाय. तुमचे पाय मागीर भुरगीं जाताय. 10 जेजून म्हणलें लोकांक बसोयात. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें. म्हणटच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5,000 आसले. आतां आयकाय
दादले सुमार 5,000 आसले दादुले आं. आतां आमगे इगोर्जीन चोया तुमी दादूल कितू येताय ते. कित्याक चडशे दादुले आमगेले गोंयकार दादुले भुरगे चेडे दादुले बोटीर आहाय गाल्फा आहाय तर आमगेले इगोर्जीन नदर मारल्यार आमकां कोट्टा. आख्खी इगोर्ज बायलांनी बसता आनी हाटले एक 5-6 बांकांचेर थोडे दादुले आसताय जालें. तर दादूल तर इतले एक 5-6 बांकांचे आनीक उरलो तर एक 100 लोक तो दादू एक 50 लोक दादूल जाल्यार आनीक अडेचशी बायल जाल्यो म्हळ्यार चिंत्याय तुमी आतां. बायलो आनी भुरगीं मुखार पड इगोर्जीन बसताय तीं. तर 5,000 दादूल जाल्यार बायल कितू पाट मल्टिप्लाय मारताय तुमी. हांवें मारला 6 पाटीत. तर 6 आनीक 5,000 मार 5 6 30 30,000 लोक बायल भुरगीं आनीक दादुले आनी जाणटीं धर तूं. तर 30,000 लोक आतां बसलो आहा जेवणाक आनी कितें आहा 2 मासड्यो आनीक उंडी आहाय. तेन्ना जेजून उडे घेतले आनीक देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले. तेचे परी मासड्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. आनीक तीं धादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक मोडलें. ओके. तर ही आमी मिलाग्र आनी अजाप आमी जिवितांत जी कोण वाडोवन व्हडलीं जालीं तेणी जायते पाटी आयकिलां. ल्हान ल्हान भुरग्यांनी गडे आयकलो ना आसतलें 5 वर्सांचीं. तेणी गडे आयकलो ना आसतलें. तर तांकां लागून हांवें बरें कोण घेयलां सोडून की ल्हान भुरग्यांकूय कळपा जाय की तेंगेले एक उतराचेर काम जाता. हे मामा डाडा आमकां अशींच हापायन बुडोयन दुयेंसांत कोश्टांत आमकां अशींच ह्या रेब्यांतू लोळोंक दोतलीं जिवीतभर. तर भुरग्यान आयकिलें जाल्यार भुरग्यान आतांचे आतां पवित्र जावपाचें. एक उतर मुडे आनीक दुयेंसां सांगाय जोर येयलो आतांचे आतां भायर सरोन वच जेजूच्या नांवान. कित्याक तियागोच्या उद्देशीं हांवें आयकिलां बायबलाचेर बरयलोलें आहा की जें हांव पळय मुट्टा तें जातोलें कित्याक हांव पवित्र आहा. अशें करून भुरग्यांनी उचारलें जाल्यार काबार. हितू आनीक सायन्स हिस्ट्री ज्योग्राफी तूं एयता पावपुऱ्यान SSC पावपुऱ्यान रावपाची गरज ना. तेन्ना जेजून उडे घेतले आनीक देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले. कितें केलें देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले. तेन्ना जेजून उडे घेतले आनीक देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले. कितू आसले जेजू कडेन 30,000 उडे आसले. तो एकलो 2 हातोलो उडे एक उड्यान कितें जाता 2 उडे 30 60,000 उडे जावपा पडले. मासळ्यो म्हण तूं एक 2 मासळे आहाय चड ब्रेडां घाल. आमी वडा पाव म्हणटाय तेशें कोन्न. तर 2 एकल्यान खायली म्हण तूं उपाशी आसलीं तीं. एकल्याच्या कांय पोटा कांय जावपा ना. तर 60,000 मासळ्यो आनी 60,000 ब्रेड जेजूक आसले 8 म्हणूंक ना. तशें आमकांय स्वता आमकोडे ऑपरेशन 50 लाख आहाय 40 लाख आहाय 60 लाख आहाय ना. तुका कितू आहाय 100 लाख आहाय 60,000 आहाय. गोरी मानेको 100,000 आहाय. सारकें दिसवडो रस्त्यार कामां वयता तेंका 600 आहाय चल. 600 रुपया आहायत हातींत. आतां 600 रुपया घेवन तुका 60 लाखां ऑपरेशन करपा जाता. तूं म्हणटलो ना जेजून कितें केलें तें चोय. 5 ब्रेडांचे जेजून 60,000 ब्रेड केले. 2 मासळेच्यो जेजून 60,000 मासळ्यो केल्यो. तर आमकां कितें करपा जाय आमी जेजूच्या नांवान तुमी फॉर्मायात. जें दुयेंस आहा तें आतांच्या आतां बरें जावं. ज्यो किडनी फेल जाले आतांच्या आतां नेयल्यो किडनी जावंय जेजूच्या नांवान. आनीक जे पळय दुयेंसाचो ओतमो आहा सगल्या दुयेंसाचो आनीक हेर सगले ओतमे आहाय जिवितांत ह्या मनशाच्या कुडींत आतांच्या आतां सगळे भायर सरोन वचात जेजूच्या नांवान.
फॉर्माये काबार जेजून कितें केलें जेजू जिवीत भर शेतां वचों पडटलें तूं लोकांक जेवण दिवपाक हेणें म्हणलोलें हें चोय शिसान फिलिपान 200 दिनारां फकत ब्रेडू पावपा नाय मो प्लस मासड्यो आनी हें तें सगळें आहा तर आमी कितें करपाचें आमी बायबला उतराचेर चलपाचें पवित्र जावपाचें जेजू पवित्र आसलो तेका लागोन तेणें हेचो मिनती भितर हितू 60,000 लोकांक 30,000 लोकांक जेवण घायलें इतल्यो वस्तू करून कितें आसपा जाय पवित्र आसपा जाय ना जाल्यार क्वेशनां फिलिपा भाशेन ना जाल्यार असो आंद्रे भाशेन ही आमी क्वेशनां विचारपाचीं मोकोडे कांय ना हांव गरीब हांव दुसऱ्यांचे भाशेन हितुलो पयशांकार न्ही मोकोडे हिची घेवपा जायना चोय टाटा हिची घेवपा जायना बारकेली गाडी नानो म्हणटाय ती आनी हेर लोक व्हडलो मर्सडीज घेवन भोंवता अशें करून आमी दुसऱ्यांक कॉम्पिटिशन आनी दुसऱ्या लोकां मदें आमी हें करपा भोंवतायत उणेंपण आनी कोणाको चड आहा तें चोवपा भोंवताय आमी पूण जेजून तें चोयलें ना जेजून बापाक दिनवासलो आनीक सोगल्यांक वांटिलें कितें कोन्न तेदना जेजून उडे घेतले आनीक देवाक दिनवासून बसलोल्यांक ते वांटले काबार कितें केलां जेजून दर्या गेले मासळे धुवन मागीर येयले आनीक ब्रेड कोणागे होन नासलो तितले गांवां गेले सगळे भिकारांक म्हणलें चला रे तुमगे उंडी हाडया आहाय ते ना कांय केलो ना हेंचोय अशें कोन्न आमगेलें कातोलिकागेलें जिवीत हेंचो हें आमी पवित्र कातोलिकागेलें जिवीत हें आनीक चालते कातोलीक पळय हलके आनी पोलके म्हणटाय ते एक व्हिडिओ केलो हांवें तोय चोय ते कातोलिकागेलें जिवीत हेंचो अशें क्वेशन म्हाका सगलीं आंद्रे आनी फिलिपा भाशेन पूण जेजू बरो जाणा आसलो कितें करपा तें जेजू कॉन्फिडंट आसलोलें देवांत की हांव पळय कितें कोत्ता कितें जेजू देवागे नांव घेता तें जावपाकूच जाय म्हणोन आनी तें बायबलाचेर बरयलो आहा द डेवल हॅज टू फ्ली म्हणोन बिकॉज आय एम द डुअर ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड वायट वचमो आहा वायट दुयेंस आहा कितें पळय वायट आहा तें वचपाकूच जाय भायर सोन कित्याक हांव जेजून केलें ते भाशेन हांव कोता जेम्स 1:22 तांकां जाय तितलें वांटून दिलें आनीक तीं दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें ओके आमी फाल्यां कंटिन्यू करया थँक्यू होली स्पिरीट आमेन आतां थोडे रोजार करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता तुका मारियो आनीक ताचे फॅमिलीक जॅकलीन आनीक ताचे फॅमिलीक फ्रांस्किन फेरान तिचे फॅमिलीक तेवदोमिरा रोशा आनीक तिचे फॅमिलीक कोलेताचे फॅमिलीक जॉन्सी आनीक ताचे फॅमिलीक सुकोर आनीक ताचे फॅमिलीक जेसी आनीक ताचे फॅमिलीक हेनरी आनीक ताचे फॅमिलीक पियेदाद वाज आनीक तिचे फॅमिलीक मोरेण आनीक तिचे फॅमिलीक जिपोट आनीक तिचे फॅमिलीक जोकी आनीक जिपोट आनीक ताचे फॅमिलीक जोकी आनीक ताचे फॅमिलीक क्रिस आनीक ताचे फॅमिलीक सगल्यांक तूं बरे भाशेन दवर सगल्यांची दुयेंसां पयस कर कोवीड पिडा तांची सोशिल्ली पयस कर तांकां कृपा दी तेणी तुजें उतर आयकोन जाता तितले बेगीन पवित्र जावपाक तूं तांकां आदार कर आनीक ज्या लोकांचें काम गेलां घरा आहा तांकां तूं कामां पागार वाडोयन आनीक पोस्ट वाडोवन तांकां पोत्तून कामाचेर चडय तशेंच जो लोक वांगडी काम करतात तांचें काम राखून सांबाळून दवर आनीक तांचो पोस्ट आनी प्रमोशन तांकां दी तशेंच पागार तांचें वाडय आनीक जीं कोण घरांतलीं मेंबरां नवें काम सोदतात तांकां दोबरादान ती चिंता ताच्या दोबरादान तांकां पागार दी आनीक बरे कंपनीन तांकां काम दी तुजी पदवी दाखय तुजी पदवी आनीक तुजें अजापां मिलाग्रो चोवन ती पवित्र जावंक पावूं आनीक शेकी सासणाच्या जिवितांत तुजे सोरशीं ती भोगूंक पावूंक तांकां वयताना येताना सांबाळून दवर तुजे आंज बडवे धाडून तांची राखण कर तांकां एक्सिडेंट आनीक हेर वायट मोन्नांतलीं तांकां नेवार तांची दुयेंसां थोडी जोर भिंडां आनी कोलेस्ट्रॉल डायबेटीक किडनी फेलियर लंग्स फेलियर
पॅनक्रिया फेलियर, हार्ट फेलियर ही सगळीं दुयेंसां कसलीं